तुझे सस्नीक जिविताचें उतर आयकोंक आमी तयार जाल्ले आसा. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमच्या कुडीचे आनी आत्म्याचे कान उगड आनी तें तुजें उतर आमी भावार्थान आयकोंक आमकां प्रेरण दी. धाड तुजो पवित्र आत्मो म्हजेर सोम्या. हांव ना फावो जाल्लो तुजो सेवक. तुजें हें उतर संपूर्ण रितीन आनी तुजे कुशे खाल पासारूंक जाय असली कृपा तूं म्हाका दी. मोरी आमचे माये आमच्या सांगा तूं राव आनी आमकां तुजे भाशेन आमी देवाच्या उतराचेर आमची जिणी बदलोवंक आमकां कृपा दी. नमान मोरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे वेळे आमेन. Praise the Lord. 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 अर्घा तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजू क्रिस्त दे म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, 500 वर्सां आदीं सा इनास लॉयलान सांगिल्ली एक बरी एक काणी आसा. एक ताणें सांगिल्ले 3 वर्गाचे मनशां विशयान तो उल्लेख करता आनी अशा विशयांत आमी थोडी जाणवाय जोडया म्हणून हांव आज चिंतता. संवसारांत सायनास लॉयला म्हणटा संवसारांत 3 वर्गाचे मनशां आसात आनी 3 वर्गांच्याक जेजूचो फाटलाव करूंक, ताजो मोग करूंक, ताच्या खातीर आपली जिणी समर्पण दिवंक खुशी आसा. पूण ह्या 3 वर्गाचे मनीस एक ना एक संगतीक लब्धून आसल्या वरवीं जेजूक फाटलाव करच्यांत कितेंय सुकोन पडटात. कसले हे वर्ग जावन आसात? पयलो वर्ग जावन आसा इंग्लीश भाशेन म्हणटात ड्रीमर क्लास, म्हळ्यार स्वप्नांत जियोवचे मनीस म्हणून. आमकां सगळ्यांक स्वप्नां पडटात न्ही गे? तुमकां कोणाक स्वप्नां पडनात गे? थोड्यांक स्वप्नां पडल्यार बारी भिरांत. फाटल्या दिसांनी एकली येवन म्हणटाली, फादर म्हाका एक भारी कठीण स्वप्न पडलें, म्हाका भिरांत दिसता, म्हज्या माथ्यार हात धरून माग म्हण. स्वप्न पडल्यार बी येतात खाले म्हणचे. स्वप्नां पडची खाल्याक म्हळ्यार आमच्या सायंटिफीक रिजन, वैज्ञानीक कारण कितें म्हळ्यार स्वप्नां पडचें म्हळ्यार दिसभर आमच्या मोतींत सुमार 85,000 नमुन्याची चिंतपां येतात. 85,000 आनी ही चिंतपां येवन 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 आयकोन आयकोन आनी सुमार आमचे थोड्या फावटी बरी चिंतपां आसता, थोडी फावटी वायट चिंतपां आसतात. थोड्या फावटी मस्त बरी चिंतपां आसल्यार वायट चिंतपां थोडी आसना, तो असमतोलन जाता आमच्या मनस्थितीन. असमतोलन, इम्बॅलन्स, ते देखून रातीक आमचे मायंड काम करता. कशें तें बॅलन्स फाटी हाडूंक, बॅलन्स फाटी हाडूंक, नाजाल्यार मनीस पिसो जाता. देखून स्वप्नां पडची वायट न्ही, भिये नाकात. स्वप्नां पडचें वायट न्ही, स्वप्नां पडचें बरें. स्वप्नां पडल्या वरवीं आमची मनस्थिती बॅलन्स जाता. देखून भिरांकूळ स्वप्नां पडल्यार त्या दीस तुमकां कितें वायट जाता म्हणून अर्थ न्ही, तुमचे मनस्थिती बॅलन्साक हाडती आसा. ह्या बरें बरें स्वप्न पडलें, हो हांव खंय रावळे रावता आसा, बरें बरें आयस्क्रीम आसा आनी कांय KFC आसा आनी पिझ्झा आसा म्हणून संतोश पावची गरज ना. तें बॅलन्स करूंक दुसऱ्या दीस KFC मेळना. कितेंय जावं दी, आमी आतां हें ड्रीमर क्लास सायन आसलो याला कितें म्हणटा म्हळ्यार ड्रीमर क्लास म्हळ्यार हांकां जेजूचो फाटलाव करूंक खुशी आसा. जेजूचो फाटलाव करूं म्हणून मस्त आशा आसा. पूण तांकां तांचें तें म्हणलें एक उणेंपण आसा. ह्या कितें वस्तूंचेर ती लब्धून आसात. ह्या वस्तूंचेर लब्धल्या वरवीं तांकां तांतूं कितें वायट आसा म्हणून गोत्त आसा, कळीत आसा. आनी हें केल्ल्या वरवीं तांकां कितें अवघड या अपाय आसा म्हणून तेंय तांकां कळीत आसा. पूण जाल्यारय ह्या वस्तून तांकां सुटका मेळोवंकूच साध्य ना. असो बरो उल्लेख आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. मार्काचो वांजेल अध्याय 10 उतरां 17 तावन 22. मार्काचो वांजेल अध्याय 10 उतरां 17 तावन 22. मार्क चॅप्टर 10
वर्स 17 to 22. जेजू परत वाटेक लागल्या वेळार एक मनीस ताचे सरशीं धांवन आयलो आनी ताच्या पांयां सरशीं दिमे घाल ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बरी मेस्त्री, सासणीक जिवीत जडोवंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेस खंयचे ते तूं जाणाय? जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फडसाक सांगी नाका, लुकसाण करी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हे सगळे म्हज्या भुरग्यापणार तावनूच हांव पाळून आयलां. तवळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडीन आसतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वच, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ये आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतिश्ट जावन तो पाटी गेलो. वय मगाच्या भाव भयणीनो, हो ग्रेस्त तरणाटो ताका जेजूचो पाटलाव करूंक बरी आशा आसली. जेजू भाशेन ताजी सारकी जिणी जी म्हण ताका आशा आसली खरें, पूण ताची ग्रेस्त काय ताका बांदून धरता. ताका आशा आसा, ही ग्रेस्त काय वरवीं म्हाका जेजूचो पाटलाव करूंक साध्य ना. हें पुरा हांवें म्हजेतला गिन्स आटापून दवरल्यार हांवें जेजूचो मोग करूंक साध्य ना म्हण ताका कळीत आसा जाल्यार ते ताका इतलें दामून धरता की ताका वचूंक साध्य ना. मगाच्या भाऊ भयण, ग्रेस्त काय वायट गी? खड्डे जावन न्ही. ग्रेस्त काय वायट न्ही, पूण खंयचीय संगत आमकां देवाचो पाटलाव करूंक अडखळ करता जाल्यार ती खंडीत जावन वायट. ही खाली पयशे मात्र न्ही, भांगार मात्र न्ही, दुडू मात्र न्ही, जावंक पुरो व्यक्ती, जावंक पुरो आमच्यो सवयो, जावंक पुरो आमचे ते आसली आशा, हे सर संगती आमकां जर तर इतलें दामून धरता की म्हाका हो जेजूक सरशी वचूंक साध्य ना, तर ते अडखळे जातात. आमकां पळया, सास बी कभी बहू ती तें पळोवंक भारी आशा. केदाळे पळयचे ते मुग्धाला म्हण चिंता सिरियल म्हाका गोत्तू ना, कितें जावन दी पळयचे म्हण भारी आशा. आनी तीच पळयचे म्हणून ह्या वेळारच आमकां आराधन आसा. शे आराधना म्हाका वसाजे, पूण कालें जाता गोत्तू ना. ती सासू माय आज ताका लाटण्यान मारता गी मारिना. पळयचें म्हाका कालें करचें. आज एक विचार नाका आनी बडी पळया, आज एक पळया काल जाता म्हण पळया. मगाच्या भाव भयणीनो, हें आमकां वसोंक कशी आसा, पूण आमची ती आशा आकांक्षा आमकां दामून धरता, अडचण धरता आनी आमकां वसोंक सोडना. तो ग्रेस्त तरणाटो पळया, ताकाय तेंच जालें. जेजूचो पाटलाव करीचो म्हण ताका मन आसलें, पूण कितेंगी एक ताका दामून धरता. आमच्या जिणयेन खंयची वस्त आमकां अडचण जाल्या. कसली ती ग्रेस्त काय? न्हय दुडवाची, न्हय पयशांची, पूण कसली ग्रेस्त काय ती आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक अडखळ घालता म्हणून आमी आज सवाल करूंक आसा. ते देखून पयलें आमी सोपान पळयता, ड्रिमर क्लास सोपान पळयता. जेजूचो हांव मोग करता, जेजूच्या लागीं हांव जियेता, जेजू सांगाता जियेता म्हणून सोपान पळयता, पूण आमच्या हकिकतांत आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत हें करूंक आमकां जायना. आमी चुकोन पडटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, ड्रिमर क्लास आमी ह्या स्वप्नांच्या जिणयेंत आसांगी, ह्या स्वप्नांच्या ह्या व्यक्तींच्या वर्गांत आमी आसांगी. पयलें सवाल. दुसरो वर्ग साईन आसलो याला म्हणटा चंचल वर्ग. इंग्लिशांत म्हणटा तो डॉजर क्लास. डॉजिंग. तुमची भुरगीं फुटबॉल खेळटात गी, पळयलां गी तुमी? फुटबॉल खेळचें पळयलां गी? फुटबॉल खेळटना तुमी पळयलां गी ते फुटबॉल खेळटले डॉजिंग करचें म्हणटा. डॉजिंग म्हळ्यार खेळणं त्यो तिसल्याक दिता. तिसल्यान आसलो तो इल्लो बॉल तिशीन व्हरता, परतून इस्ल्यान आसल्याक पास करता, परतून इस्ल्यान आसलो तिसल्यान पास करता. तो बॉल काल जाता डॉज जाती आसता. एक पटी तिसल्यान, एक पटी इस्ल्यान, एक पटी तिसल्यान, एक पटी इस्ल्यान, हाका म्हणचे डॉजिंग म्हणून. तशेंच आमची जिणी तशीच. आमी थोड्या फावटी जेजू लागीं वेचे, थोड्या फावटी आनी एका वाटेन वेचे. हें आमचें दिसपडतें जावन गेलां. तुमकां हाका एक काणी आसा. एकलो असो म्हणलो की मिसाक येतालो केदाळे आराधनाक, तेरसाक, हर एकाक येतालो. बरो मनीस मागण्यांनी पुरो करतलो. पूण मीस आनी जाल्ल्या उपरांत ताणें सीदा वेचें
थंय वचून एक रूख आसा ताज्या पोंदे एक देवसराचो फातर आसा थंय वचून ताकाय उदक घालचें. हांगा येवन देवा कडेन मागणें करचें, थंय वचून ताकाय उदक घालचें. ताका विचारलें फादरापान, कितें सायबा हांगा येताय घरादान करताय पुरा करताय, मागीर थंय वचून थंय फातराक उदक घालताय, हें घालें. ताका तो म्हणलो, फादर तुमकां गोत्तू ना. कितें कालें गोत्तू ना. कितें म्हळ्यार हांव जेजू कडेन मागचें, हांव मेल्ल्या उपरांत म्हाका ससाण सूख दी म्हणून हांवें मागचें. ते देखून हांव मेल्ल्या उपरांत जेजू म्हाका संतोषान पळयतलो म्हणून पळय म्हळ्या खातीर हांव जेजू लागीं येता म्हणून. वय तें कळ्ळें, पूण थंय काला वताय खंय म्हणी सोम सुकोन कोडा गेल्यार ताणें म्हाका बऱ्यान पळयचें न्ही फादर. डॉजिंग तिसल्यांनी वता इसल्यांनी वता, दोनी सायडीन वचून आमी दोन दोणीर पांय धरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, दोन दोणीर पांय धरची गरज ना. जेजू जावन आसा आमची सल्वसावाची वाट, आनी ताचे तावन आमकां खंडीत जावन बरेंपण मेळटा. देखून ताच्या फाटल्यान आमी वयचें पुरो, आनी कोणा फाटल्यान वयची आमी गरज ना. आमच्या जिणयेंत थोड्या फावटी आमी थोडे निर्णय घेतिले, त्या निर्णया वयर जियेना. आमी धर्मदुतांची कृत्यां अध्याय 5 उतरां 3 ते 4 ही पळया. तवळ पेद्रून ताका म्हळें, पेद्रून ताका म्हळें, अनानिया पवित्र आत्म्याक हे परी टकोवन तुका मेळ्ळेल्या जाग्याच्या मोलांतलो एक मांटो लिपोवन दवरिशी तुज्या काळजांत सैतानान प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलोय? विकचे आदीं ती आस्त तुजीच जावन आसली न्हय, आनी विकल्या उपरांत तुका मेळ्ळलो दुडूय तुजोच आयवज न्हय. तर असलें काम करूंक तुका कोणें मतींत घाल्लें? मनशाक न्हय, देवाक तुवें फटयलोय. वय देवाक आमी पटयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशांक न्ही देवाक. एक पटी जर तर आमी कितेंय आमच्या काळजांत निर्णय घेतला, हांवें जेजूचो पाटलाव करता म्हणून निर्णय घेतला, कसले कश्ट आयल्यार आमी डॉजिंग करची गरज ना, आमी चंचल जावची गरज ना, दिशीनिशीन धांवची गरज ना. कश्ट येतात खंडीत जावन. पळय तो सांत दामयाव, तो ताच्या जिणयेंत कसले पुरा कश्ट आयले जाल्यार ताणें सांडून ताकाच तो कोडकारांचो सेवा करूंक गेल्लो, ताकाच कोडीची पिडा लागली जाल्यार ताणें सांडूंक ना. ताणें घेतिल्लो ध्येय, ताणें घेतिल्लो निर्णय सांडूंक ना. मदर तेरेसा आमच्याच गांवची, आमी पळयलां तिची जिणी, इतले कश्टांची ती जिणी जियेली. ती जिवंत आसतना पर्यंत सबार लोकांनी तिका हिणसिलें केंडलें. ही पयशां खातीर करता, लाखो लाख करोडांनी पयशे तिका भायल्या गांवांतल्यान येतात, आनी कितें आनी कन्वर्ट करच्या खातीर करता, आनी कितें कितें म्हणून ती जिवंत आसतनाच सयत लोकांनी तिच्या वयर नाका जाल्ली फिर्याद मांडली. पूण ती गुवोंक ना. तिणें घेतिल्लो ध्येय तिणें सांडोंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी घेतिल्लो ध्येय आमी सांडोंक ना. आमी एक पटी एका आमी जेजूचें धरल्या उपरांत फाटीं पळोवंक ना म्हणून जेजू सांगता. लुकाचो वांजेल अध्याय 9 उतरां 50 आनी 60 7 तावन 60 आनी 2. लुकाचो वांजेल अध्याय 9 उतरां 50 आनी 7 तावन 60 आनी 2. लूक चॅप्टर 9 वर्स 57 to 62. आपली वाट धरून ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, वेताय थंय, हांवें तुजो पाटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्याक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेकोंक सयत सुवात ना. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो पाटलाव कर. तवळ ताणें जाप दिली, सायबा, हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंत, पूण म्हाका अवकाश दी. पूण जेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा, हांव तुजो पाटलाव करता, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्हय. वय नांगराक हात दिवन फाटी पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्हय. आमी एक फावटी जेजूचो फाटलाव करता म्हणून आमी निश्चय केला जाल्यार आमी फाटीं पळोवंक ना, ताच्या विशयान फाटीं गुवोंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार फावटी आमी डॉजिंग करता. डॉजिंग एका कडेन तावन चंचल आमचें जिवीत, एक कडेन तावन आनी एक कडेन. सबार फावटी आमची जिणी आजापा फाटल्यान धांवचें जावन आसता. आजापा कडच्या खातीर, बऱ्या पाड कडच्या खातीर. हे देखूनच
सांतेरेज म्हणटा आमी जेजू कडेन कित्याक येता आमचे ल्हान ल्हान चिल्लर कारण हाण म्हाका हें जायजे म्हाका तें जायजे म्हजी पिडा वसा जाय म्हाका बरेंपण लावपा जाय म्हणल्यार ह्या चिल्लर कारणा खातीर जेजू कडेन येता गी ह्या जेजू म्हणलें महत्वाचें सत आमच्या जिणयेंत एक करच्या खातीर जेजू म्हणल्या सतांत आनी त्या जैतांत जिवच्या खातीर ताका आपणोवच्या खातीर आमी येता हे सवाल आमी आमकां विचारूंक आसा थोड्या पटीन बाळ जाणांनी म्हणचें आसा तो फादरा बारी पावरफूल हो फादरा बारी पावरफूल हांव पावरलेस म्हाका खंयची बॅटरी शिरकोवना कोणेय फाटल्यान मगाच्या भाव भयणीनो म्हज्या कडेन खंयचो पावर ना पावर आसचो आमकां ह्या जगांक एकच तो पावर तो जावन आसा पावर ती सकत जेजू क्रिस्ताची सकत आमच्या कडेन कसलीच सकत ना आमी तुमच्या बरींच मनीस पूण ताच्या नांवान ताच्या खातीर आनी ताच्या जैता खातीर आमी रावचे आसा ते देखून कोणा फाटल्यान धांवचे आमी ताच्या फाटल्यान आनी कोण आसा आमकां धांवंक पेद्रून सांगली उतरां सोम्या कोणा लागीं वचूं आमी तुजे लागीं आसा तूं उतरां ससाण जिवीत दिवची देखून मगाच्या भावपणीनो जेजू फाटल्यान धांवया डॉजिंग करचें नाका ताच्या फाटल्यान हाच्या फाटल्यान त्या देवा फाटल्यान ह्या देवा फाटल्यान त्या जाग्याक ह्या जाग्याक आनी देवसाराक एक पटी मनशाक एक पटी देवाक एक पटी आनी सैतानाक एक पटी डॉजिंग करचें नाका धांवचें नाका चंचल जावचें नाका बगार एकल्या फाटल्यान सोम्या जेजू क्रिस्ता फाटल्यान आमी या तिसरें जावन आसात तिसरो वर्ग सायनास लॉयलान सांगचो तिसरो वर्ग आपणाकच सर्वस्व त्याग करण देवाक समर्पण दिवचो हाका तो इंग्लिशान म्हणटा डुवर क्लास देवाचे योजन आपल्या जिणयेंत जियोवचे तले तांचे कडेन समस्या आसात आनी ते समस्या आसात पूण हे व्यक्ती ओप्पतात तितलेंच न्ही ते समस्ये फाटल्यान गेल्यार तांकां आपाय आसा म्हणून तांकां कळीत आसा पूण ते पुरा लक्ती करनासतना ताचे कलें गड्डें करनासतना आपल्या खऱ्या मनान ही तांच्या त्या जेजूच्या फाटल्यान वतात एक दाखलो हांव तुमकां दितां एक चेडूं भुरगें नर्सींग करन शिकोवन जातेत ताका युनायटेड स्टेट्सान काम मेळटा अमेरिकान काम मेळटा आनी ही चली थंय गेल्ल्या वेळार बरें देवासपणाचें म्हाका वळखीचें चेडूं न्हय थंय गेल्ल्या वेळार बायबल खोंत आनी व्हरून वता आनी सदां बायबल वाचता कित्याक म्हळ्यार मागण्याक आनी परत येतालें तें थंय वचून मागणें करूंक बायबल व्हरून वता खोंत व्हरून वता थंय गेल्ल्या उपरांत सुमार एक म्हयन्या उपरांत ते फोन कर म्हाका सांगता फादर हांगा जियोचें बारीक कश्ट कित्याक म्हळ्यार बॉयफ्रेंड नासल्यार हांसतात आमकां बॉयफ्रेंड ना गे म्हणून आनी थंयची जिणी कालें म्हळ्यार मजा करची आराम करची एन्जॉय लायफ वतलें जावन आसा आनी कोणें हांवें खंय बायबल काणून गेल्यार म्हाका पळोवन हांसतात केणटात हांवें खंय तेच काणून गेल्यार म्हाका म्हज्या ताच्या ग्रुपांतल्यान ते भायर घालतात हांगा जियोचे कश्ट जाला फादर हांगा जियोचे कश्ट आमच्या कुडीचे अत्रेक पुरा करचे जाल्यार ह्या संवसारांत ह्या कुडी फाटल्यानच धांवच्या संवसारांत जियोंक बारीक कश्ट जियोंकूच साध्य ना म्हळ्या भशेन म्हाकाय तांच्या मदें ते ओडोवंक प्रयत्न करतात म्हणून ताका हांवें म्हळें तरी तूं काल्याक ते हिंगे धांवताय तूं एक देवासपणाचें बरें मनसुगेचें चेडून गी तूं थंय रावं नाका तुज्या आवय बापाय कशी बरी हुट्टावळ आसा तांणी तुका सांबाळ येता आनी हांगा तुका कितेंय चड उणें भाग मेळटा तातूंत तुवें दीस काडयेत तूं एक आलाक जिडी पाड करची तू फाटी ये म्हण ताका सांगलें ताका ते म्हणाले वय फादर खंडिती म्हजी मम्मी डॅडी म्हाका पोसूंक शकतात वय आनी हांव म्हाका गांवांत येवन ल्हानशा सांबाळाक हांवें जियेवयत खरें पूण जेजून म्हाका एका मिसावाक हांगा धाडलां ताणें एका मिसावाक हांगा धाडलां हांगा म्हाका एक उजवाड तांच्या मदें जावच्याक तांच्या मदें हांवें तांकां एक नवी रुजवात दिवच्या नवी साक्ष दिवच्या खातीर देवान ही मांडवळ केला जावंक पुरो देखून हांव सोडिना फादर हांव झुजतां कसले कश्ट जाल्यार ही व्हडणी हांव रावतां आनी म्हज्या तांके भितरले हांव प्रयत्न करतां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या भाव भयणीनो असले जाय आमचे जीवन असले जायचे आमी खाण घेवचे डिसिजन कसले कश्ट जाल्यार येवं दी धांवचे न्ही कश्ट आयल्या वेळार कश्ट सोड धांवचे न्ही बगार कश्टांक मुखार रावचे आनी जेजू खातीर झुजचे आमी झुजचे भाव भयणीनो आमच्या सक्तेन न्ही बगार जेजूच्या सक्तेन जेजू जर तर आमच्या संगता आसा तर संवसाराची कसली सकत आमच्या विरोध रावंक सकत ही देवाची उतरां रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत पाऊल सांगता खंडीत जावन कसलीच सकत आमच्या विरोध रावंक साध्य ना लुकाचो वांजेल अध्याय 1 उतरां 30 आनी 8 मुरयेन सांगिल्ली ती उतरां
तेदवा मरियेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. वय आमची जिणी हे जावन मुरयेन पळया कसले पुरा कश्ट आयले. एक कुंवार स्त्रीन गर्भेस्त जायचंय, तिका खंय तर गर्भेस्त जाल्ल्याक पत्रांनी मार खावन मरजे पडते असले कोणा. तो झुजे तिचो पती तिका सोडून सोडतलो कोणा. तिच्या आपणा मारिफात भुरगें जावना, खंय तान भुरगें आयले म्हणून दुबाव करून तो सोडतलो कोणा. त्या समाजांतले तिका भायर घालतात कोणा, फातरावन तिका मारतात कोणा. हे सर समस्या तिका आसले, अपाय तिचेर आसलो जाल्यार रे ती म्हणटा, आपले सोम्याची चरणदासी तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. मगाच्या भाऊ भयणीनो, हे जायजे आमचे जिणे. लुकाचो वांजेल अध्याय 5 उतरां 11 हांगासर ते ताजे आपोस्तल त्या दीस पेद्रू आनी पुरा मासली पागत असले. मासली पागले सगळी रात ताणी पागले, कांय मेळोना. कांय मेळिल्ल्या उपरांत जेजू येवन त्या दोणीर चडता आनी शिकोवण दिता. शिकोवण दिल्या उपरांत थंय उपरांत तो दोणीर मदल्या दोणीर वचोंक मोदे उदका वचोंक सांगता आनी सांगता, तुजी जाळां सकला देवय. हे म्हणटा, सगळी रात आमी प्रयत्न केला, कांय मेळोना, आनी काले आमी प्रयत्न करचे. तूं म्हाका शिकयताय की हांव म्हजी जिणी बर म्हजो बाबी मासली धरतलो, हांव मासली धरतलो, जल्मातना हांवें मासलीत पळयल्ली. तुवें धरलें लाज नासता न्हू किसूल मारचें मात्र. आनी तूं म्हाका सांगताय की मासली खंय धरचें म्हण. ना, पेद्रून तशें सांगू ना. पेद्रून कालें म्हळें, तूं सांगताय तर हांव जाळां देंवयता. आनी जाळां देंवयली आनी जाळां पिंजूंक लागली. उपरांत तडी कायले ताणें कालें केलें, ताणें सगळें सांडलें आनी पाटलाव केलो. 11 उतरां 11 लुकाचो वांजेल अध्याय 5 उतरां 11. लूक चॅप्टर 5 वर्स 11. दोणी तडी हाडतच सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. सक्कड सांडून ते जेजूचे पाटलाव करून गेले. न्हय खाली दोण, न्हय खाली तांचे ते असली मासली तांणी काडून लाखांची मासली तांकां मेळ्ळी. ते मात्र बगार तांचे कुटाम, तांचे आसले भरम, तांचो आसलो अहंकार, तांचे सर जे आसले सर्व ते देवाच्या राजा विरोध असले सर्वस्व तांणी सांडले आनी जेजूचो पाटलाव केलो. मगाच्या भाऊ भयणीनो, पाटलाव करचो म्हळ्यार तसो. फिलिपी घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 उतरां 8 तावन 11. तो कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. ताचे पासून सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो क्रोय म्हूण हांवें लेखला. कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जंय, ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय जंय म्हूण म्हजो एकच शेवट. नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें म्हजेंच म्हणलेंच नितीवनपण ना. बगार म्हजें नितीवनपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था उदेशी म्हाका मेळटा. हे भावार्थाच्या आदारार देवात हांव मेळ्ळां तें देणें म्हणयेत. क्रिस्ताक हांवें वळखा जंय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें बगी जंय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांवें जायना जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एकच भरवोसो आनी आशा. वय पळया, पावल ताची आशा एकच, जेजू ताजो शेवट, ताचेरच ताची आशा, दुसरी खंयचीच आशा ताका ना म्हणून तो भोगता आनी त्या आशा फाटल्यान तो धांवता आनी ताची धांवन तो धांवता. देखून मगाच्या भाव भयणीनो, आमी जाणाव, आमी जबार पावटी आमी जेजूक फाटलाव करता म्हूण सांगल्यार रे, पूण ताचो खऱ्या रितीन आमी फाटलाव करना. पळया मोरी माई, तिणें सगळें सांडलें आनी जेजूचो तिणें पाटलाव केलो. पळया सा पेद्रून, ताणें आसलें सर्वस्व सांडलें आनी जेजूचो पाटलाव केलो. ते आपोस्तल, तांणी सगळें सांडलें, जेजूचो पाटलाव केलो. सा साऊल आसलो तो, हर एक कितें ताका आसलें, एक शिकपी मनीस तो जावन आसलो ताच्या काळार, जाल्यार सर्वस्व ताणें सांडलें आनी जेजूचो पाटलाव केलो. देखून तो पुकार सांगता, शेवटाक पावूंक उरला, आमी चिंचे आसा. हांव केदाळय रेतीरेक येता, हांव बरो मनीस, हांव मागणें करता, हांव एक याजाक जाला, म्हाका बिस्पान म्हज्या माथ्यार हात दवरला, म्हजे हात तेलयलात आनी म्हाका सर्ग फ्री. मगाच्या भाव भयणीनो, आमची धांव मुग्दवना. आमी आमकांच
रीत हें करचें संपूर्ण जावना आमी आमकांच त्याग करचे संपूर्ण जावना हें सदांच आमी करूंक आसा ते देखूनच पावलो मुखार सून सांगता 12 थावन हे सकट हांवें इतल्या भितरच जोड जाला म्हणून न्हय वा हांव येदळूच शेवटाक पावला म्हणूनय न्हय तरी पूण हांव आजुनी धांवात आसा जशें क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतलां तशें हांवें ताका जिखून घेजय म्हूण हांव धांवतां भावा भयणीनो म्हजी धांव हांवें येदोळूच संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना पूण इतलें मात्र हांव सांगतां फाटलें आसा तें विसरतां फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडतां शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट खंसून म्हणजे जेजू क्रिस्तासय उसलें आपोवणें मेळिल्ल्यांक तयार आसलेलें इनाम जोडी जाय म्हणूनय हांव सादान कन्न धांवतां आमी जाणटी जाल्ल्या सोमेस्तांनी ह्याच मनाची जावची गरज तरी खंयचेय एक संगतींत वेगळ्या अभिप्रायाची तुमी जाशात जाल्यार देवच तुमकां तें दाखोवन दितलो वय पाऊल म्हणटा ही धांव हांवें सदांच धांवंक आसा आज मात्र न्ही फाल्यां मात्र न्ही ह्या येद्दोळांव धांवला म्हणून न्ही पूण हांवें धांवंक आसा मोरा पर्यंत ही धांव हांवें धांवंक आसा मोरा पर्यंत हांवें सबार संगतींचो त्याग करूंक आसा सबार संगती हांवें देवा खातीर सोण दिवंक आसात आनी हें आमचें क्रिस्ती पयण मोगाच्या भाव भयणीनो हे पयण आमी पवित्र स्नाना वेळार आरंभ केल्ले निमाणो सक्रामेंत आमकां मातयेक लायत आसतना मेळटा मातयेक लायत आसतना ह्या जगान सांगची उतरां आसात त्या पर्यंत आमची ही धांव आमी धांवंक आसा एक काणी आसा एक भुरगो दर्या तडीर चलोन वतालो आनी दर्या तडीर तो चलोन वता आसतना ताका एक वज्र मेळटा कितेंगी एक तें शायन जावचें तो पळयता बरें उजवळचें तो पळयता आनी उजवळचें पळयतना लागीं वचून पळयतना एक व्हडलें सयत डायमंड वज्र आनी हे काणयेन तो वता आनी म्हजे कश्ट पुरा गेले मुग जाले आनी कांय तोंदरे ना म्हाका भांगर डायमंड मेळ्ळा हांवें विकता आनी अंतर म्हजी जिणी पुरा सार्थक जाली आनी कश्ट काडचें म्हण ना म्हणटा आनी वता भांगराच्या सुतारा लागीं वता आनी थंयसर वचून ताजे कडेन सांगता आळे म्हाका हें इकोंक आसा तूं दिताय म्हाका हे पयशे दिताय गे ते पळयतात आं हो ल्हान भुरगो न्ही हाका बरें मांकोड करी येता म्हणून इल्लेशे पयशे सांगतात हाका हें कांय म्हटलें न्ही हाका 1000 रुपये 2000 रुपये म्हणटा चेड्याक कळटात हे मांकोड करतात म्हाका हे म्हाज्या कडेनचे हे डायमंड लुटोवंक पळयतात म्हणून तेतून तो दिना पूण त्या दिसतावन हे डायमंड हे वज्र तांचे करचें म्हणून ते पुरा तेंचे ताचे ते भांगराचे सुतारगार ताच्या फाटल्यान पडतात ताका दोसतात ते डायमंड दिवच्या खातीर ताच्या फाटीक लागतात इतलेंच न्ही ते ओट्ट मेळोन ते पितुरी करतात ताका मारूंक म्हणून ते गुटमोळ करतात आनी ते दाळा त्या चेड्याक कळटा आतां म्हज्या जिवाक रिस्क ह्या डायमंडा खातीर हे म्हाका एक दिसून मारतात कितें करचें म्हणून एक दीस ताका धांवून हाडटात हे फाटल्यान धांवून येतात ताजे कडचे डायमंड काडून हो मुखल्यान धांवता ताका मारन जे डायमंड काडून फाटल्यान येतात ह्यो धांवून ते दर्या कडेन वता आनी डायमंड काडन पुरो दर्यांत उडयता ते दाळ ते सुतार फाटल्यान आयले तेय वचून दर्यांत उडी मारतात चेडो कांय टेन्शन ना फाटी वता मोगाच्या भाव भयणीनो आमची जिणी तशेंत काले आमच्या तें आसा आमकां जेजू कडेन वचूंक सोडना आमकां मरणाच्या वाटेक वच आमकां खंयचें व्हरता म्हूण आमी आज वचून सोदना करीचे जर तर तें डायमंड खंयचें तें डायमंड आमच्या काळजांत भरलां आमकां ससनाच्या जिविताच्या वाटेक आडकळ जावन रावलां तें आज काण दर्यांत उडया आनी ताच्या उपरांत आमकां सवकसाय मेळटली कसली संगत आमच्या जिणयेंत आमी सोडूंक आसा म्हणून आमी सोदना करी जाय आमीच आमकां विचारी जाय कसली भिरांत आमकां आसा म्हणून एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो हो ग्रेस्त मनीस ताजे कडेन सक्कड आसलें खोरोडांनी व्हडलो 25 माळयांचो व्हडलो बिल्डींग तो बंगलोचो ताका आसलो पुरो आसलें पूण रातीक न्हीद पडनात कालें गेल्यार न्हीद पडना कालें करचें पयशे दिवन पुरो हाडयेत पयशे दिवन ताणें खाटलो हाडलो बरो सायंटिफीक लाखांचो पयशे दिवन जावना ताच्या वयर बरें डनलॉपाचें मॅट्रस हाडलें ताका 2 लाख 3 लाख दिले डनलॉप हाडल्यार न्हीद पडना बरो आजे फेदर पिल्लो हाडलो फेदर पिल्लो बारी सॉफ्ट बरो पिल्लो हाडलो न्हीद पडना क्विल्ट हाडलें आनी घालें गजडी हाडली आनी काले पुरो हाडले पुरा खाण गेले बेडरूम खाण गेले न्हीद काण येवं जाता
पयशे दिल्यार न्हीद मेळना न्ही कालें करचें न्हीदच पडना एक दीस सांजेर रातीक सुमार राती 1:30-2 वरां जाताना ताका न्हीद पडना कितें करचें भायर बायल्कनी येता आनी बायल्कनी तकली पुरा टेन्शनार येवन तिशी निशी पळयतना सकयल एकलो ताच्या घराक लागीं कुशीन एक मोडलेल्या गुडसुलांत एकलो ल्हान एक मनीस आसा दुबळो म्हळ्यार दुबळो आंगार सामान वस्तुरी ना न्हिदूंक ताका डनलॉपी ना मॅट्रेसी ना उशेंय ना एक फातर धरून फातरा वयर बरी न्हीद गरोन गरोन न्हीद काडत्या वो पळयता वयर तान ये देवा कांय ना ताका पूण कसली न्हीद पळया म्हजे कडेन पुरो आसा एअर कंडिशन रूम सयत आसा पूण म्हाका न्हीद ना कालें करचें दुसऱ्या दीस ताका आपय त्या मनशा कडेन वता आनी म्हणटा आळ्या सायबा तुवें न्हिदचें पळोवन म्हाका कितें एक तुका पळोवन इल्लो संतोश जालो तुका म्हणी न्हीद पडटा न्ही ते देखून म्हज्या लेकार तुका एक दान धर तुका बरी न्हीद पडटा न्ही तूं इतलो कश्टार आसा न्ही तूं बरें न्हीद तुवें कश्ट काडचें नाका म्हणून ताका 5 लाख रुपया गिफ्ट दिता 5 लाख रुपया गिफ्ट दिता आनी फाटी येता फाटी आयल्या उपरांत दुसऱ्या दिसी आकार सदांचे बरें न्हीद पडना खंय न्हीद पडची न्हीद पडत ना वर जानवरां रातीक भायर येता आनी बाल्कनींत रावता आनी तिशी पळयता बरो संवसार आकाश सोबिता आनी सकयल पळयता म्हजो इश्ट कसो न्हिदला पळया पळयतना हो जो इश्ट भायर सोलता येता तिशींतान इशिंतान तिशीन ताकाय न्हीद ना एक हाल जालें ताका वो सकयल येता वेगी वेगी धांवन धांवन सकयल येता तुका हांवें बरें न्हिदाचें म्हण 5 लाख दिले न्ही सायबा कालें जालें ना म्हाका टेन्शन तुवें दिल्ले 5 लाख हांवें 50 लाख कशें करचें म्हण चिंत्या हांवें येत दोळ 5 लाख नातले बरी न्हीद आसली 5 लाख आयले तर न्हीदच ना मोगाच्या भाव भयणीनो आमची जिणी तशेंच कितें आमकां बरला म्हळ्यार एक पटी बरी न्हीद आसा सुसेगाद आसल्यांत आमी तृप्ती पावल्यार पुरा बरेंच जाता आमची न्हीद होगडान काडयोची न्ही आमी आमचें कितें आसा घेवचें न्ही बगर आशिल्ल्यान आमी संतोश पावल्यार तृप्ती मेळ्ळ्यार आमकां बरी न्हीद पडटा आमकां सल्वासाव मेळटा आमी आसले आमकां न्हीद खंयची पुरा संगती आमची न्हीद काडटात आमची न्हीद धांवडयतात ती सोडया नाकात तें आमकां बरी न्हीद पडल्यार पुरो डनलॉप गरज न्ही न्हीद गरज एसी रूम गरज न्ही न्हीद गरज ते देखून न्हीद आपणाचें तेलें आमकां कितें सकड आमकां आमची न्हीद काडटातलें तें सोडूंक प्रयत्न करया आमकां असले पुरा हें सोडूंक आमकां थोडे संगती गरजेचे आमकां आमी जेजू खातीर आमकां आसले संगती सोडूंक थोडे आमी कसलें पुरो आमकां आड येता कितें पुरो आमकां आड येता पयलें एक आड येवचें कालें म्हळ्यार आमची जिणेंत आमची जिणेचो मनोभाव कसो म्हळ्यार आमचे एटिट्यूड कशें न्ही म्हळ्यार ड्रिफ्टींग ऑर प्रोक्रास्टिनेशन म्हणटा ड्रिफ्टींग ऑर प्रोक्रास्टिनेशन म्हळ्यार कालें म्हळ्यार लोटान वळोन वचें सगळीं वतात आमी वेचें तें नाजाल्यार अशें म्हणचें मुखार घालचें फाल्यां पळया आज काल्याक म्हणून नाळे नोडवा ಇವತ್ತು ಬೇಡ एक इंग्लीश भाशेंत एक पद आसा आनी तें पद अशें इफ टुमॉरो नेवर कम्स केविन रोजर्स म्हणलो हें पद गायता इफ टुमॉरो नेवर कम्स फाल्यां करया फाल्यां म्हणून फाल्यां लोटून घालता जर तर फाल्यां ती येना जाल्यार कालें करचें फाल्यां येना जाल्यार कालें करचें मुगाच्या भाव भयणीनो आमी फाल्यां म्हणून घालचें बरें न्ही सारकें न्ही समस्या आमी फाल्यां लोटून घालना जो नाळे म्हणून चिंतो नजो नाळे कांय जायना खर्चेय कडूंक आसा जाल्यार आजच देंवसार आपळे देंवसार एक दीस मिटींग आपयता आळे हें आमच्या फादर डॉल्फीन फादर पिटरान हें रितीर मंदिर पुरा आरंभ करन भारी कश्टांचें गेलां आं लोक पुरा आतां दैवीक रितीर देवीक काकुळतीच्या रितीर मंदिराक येवन हांवें केलें कांय आयकना आमी कालें सांगल्यार आयकना आमच्या तोंडान लोक पुरो पयस गेला आमी आतां कालें करचें कशें म्हण ह्या लोकांक फाटी हाडिचें न्ही कालें करचें म्हूण मिटींग आपयता तांची कोर कमिटी मिटींग सैतानाचे कोर कमिटीची मिटींग त्या दाळा तेंच्या पैकी आसलो एक ल्हानसो पुट्टी सैतान आसा पळय एक धाकटो सैतान तो म्हणलो आमी एक काम करया आमी तें आयलें तें आमच्या त्या प्रेसाच्या गेटी कडेन रावया आनी थंय येताल्या लोकांक सांगया आळे हे फादर डॉल्फीचे पिटराचे फादर डेरिकाचे तुमी आयकनाका तें बरें बेश्टें देव नंत ना आयकनाकात म्हूण सांगया त्या दाळा सैतान म्हणलो तें बेश्टें वेस्ट हें कारण साध्य ना देव ना म्हळ्यार ती लोक फाती येताय इतलें बरें ती शर्मावन दिवन सांगतात देवा विशयांत पुरो सांगतात आनी तुमी देव ना म्हळ्यार ती फाती येतात गे तांकां ल्हानपण इतलो भावार्थ दिला देव ना फाती हें फेल ही आयडिया जायना ही फेल म्हणटा तरी मागीर कालें करचें तेन्ना आनी एकलो येता आनी एकलो सैतान म्हणटा म्हजे कडेन एक आयडिया आसा आमी सांगया देंवसारच ना बेश्टें तुमी काल्याक मागणें करता देंवसार नंत ना जाल्यार पुरो देवाचें मागीर मागचें काल्याक त्या दाळा देंवसार म्हणटा हें जायना
कितल्या जाण पाद्र डॉल्फीला घेवन कितल्या देवसारांक पाद्र डॉल्फीन चडयला ताणी पळयला आनी तूं देवसार ना म्हणटाय हें घालें तूं ना म्हणचें देवसार आसा तांकां गोत्ता आसा तुवें सांगल्यार कोण निभात्य ना तुका फातरान मारोगात कळ्ळें म्हणटाय आमी पळयला दोळ्यान तूं देवसार ना म्हणटाय की म्हणून कांय फायदो ना ही आयडिया फेल. मागीर कालें करचें ते दाळ तांच्या मदीं एकलो जाणू वयसो आसलो जाणू वयसो सैतान तो येवन म्हणलो म्हजे कडेन बरी आयडिया कालें तांकां सांगया अर्जंट कांय ना मस्त टायम आ फाल्यां गेल्यार पुरो आज वेचे नाका फाल्यां गेल्यार पुरो ह्या शुक्रारा नाका वयल्या शुक्रारा गेल्यार पुरो सकाळी 9:30 येवचें नाका 12 वरार ते सक्रामेंताच्या बेसांव आनी आयल्यार पुरो मागीर टायम आसा न्ही काय जाल्यार अर्जंट करचें येस सांगया म्हणून देवसार म्हणटा ही बेस्ट आयडिया टायम आसा म्हणून सांगया जेजू ना म्हणून सांगचें नाका देवसार ना म्हणून सांगचें नाका टायम जायत पुरतो आसा मागीर पळया म्हण करून सांगल्यार सगळीं पात येतात म्हण आनी तशेंच करता मगाच्या बाबा हे काणी आमी आमच्या जिणयेंत चिंचे तशेंच मस्त टायम आ मागीर चिंतया मागीर वागणें करया मागीर वसया मागीर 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 नाळे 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 आनी अशें फाटी घालन नाळे नाळे म्हणून कांय जायना तें इंत उरलें तुमकां गोत आसा तें ते देखून मगाच्या भाव भयणीनो आमी फाल्यां म्हण घालना जो म्हणण्यांचो ग्रंथ अध्याय 20 आनी 7 उतरां 1 प्रोवर्ब्स चॅप्टर 27 वर्स 1 फाल्यां विशीं बडाई करिनाका कित्याक आज कितें घडात म्हूण तूं नेणाय. फाल्यां विशयान तूं बडाय म्हणिनाका हांव फाल्यां बरो जाता म्हण आज कितें जाता म्हण तुका देणाय आज सांजेरेच ते पळय त्या ग्रेस्त मनशाक म्हणालो आनी कांय टेन्शन ना म्हज्या गोडावनान जाय तितलो तांदूळ आसा आनी 5 वर्सां आमी रेस्ट करयेत म्हाका कांय टेन्शन ना म्हण बसल्या वरता त्या दाळा देव येवन कितें म्हणटा येत पिशा आज सांजेर तुजो सोत्म व्हरतात कालें करताय त्या दाळा कालें करताय वय मगाच्या भाव भयणीनो फाल्यां म्हणून जावंक जायना आज जें कितें करूंक आज करचें हिंदीन ते गाद आसा जो कल करे सो आज करे सो अभी जे कितें फाल्यां करूंक तें आज कर आनी जे आज करूंक तें आतांच कर मागीर म्हणलें ना ते देखून आमी तड वळून रावा जाय जेजूच्या उतरा खातीर फाल्यां म्हणलें जायना आजच करूंक आसा. जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 उतरां 14 जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 उतरां 14 फाल्यां कितें घडतलें तें तुमकां कळीत ना तुमची जिणी म्हळ्यार कितें थोडोस काळ दिश्टीक पडचें आनी उपरांत मायाक जावचें दवरे बरी ती. वय मगाच्या भाव भयणीनो आमची जिणी आत्तां आसून आत्तां मायाक जावच्या त्या धुवरे बरी सकाळींच पळय धुवर पडटा ती धुवरी धुविल्ल्या उपरांत ते एक सूर्याचें किरण पडत जाल्यार धुवरी नपयस जाता. किर्तनकार म्हणटा आमची जिणी उदकावर आसल्या एका बुळबुळ्या बरी ते देखून वेळ ना फाल्यां म्हणलें संगतच ना कितें करूंक आज करीचें कितें आमी सांडूंक आज सांडीचें कितें सॅक्रिफायस भेटोवंक तें आज भेटीचें फाल्यां म्हणलें साध्य ना. दुसरें एटिट्यूड आमचें या दुसरें आमचें व्यक्तित्व कसलें म्हळ्यार रिजर्वेशन अँड लेईंग डावन कंडिशन म्हळ्यार आमी मोतींत पयलेंच निर्धार केला म्हाका कितें करीचें म्हण पयलें निर्धार केला आनी मागीर कालें आमी आसल्यार ताका 100 न्ही बांदिवची. एक स्त्री आसली वळखीची म्हज्या वळखीची आनी ती कितें करताली की म्हळ्यार तिका कालें जाल्यार तिच्या पुतान भायर वचून नजो आसलें परगांवांक वचून नजो आसलें हें तिच्या तिणें मोतीन कचयलां. मागीर कालें गेल्यार पुतान पासपोर्ट करता आसतना आज नाका रे पुता आज बरें ना आज नाका रे पुता रॅशन कार्डार नांव ना आज नाका रे पुता तें ना ये ना म्हणून पासपोर्ट करूंक सोडूना. मागीर तें म्हणी करन पुतान पासपोर्ट केलो. ताच्या उपरांत पुतान भायर विजा वचूंक येन येतना तिका एक खंय म्हणी इंटरव्यू वचूंक आसतना हिका पिडा सुरू जाता. एक दीस पांय दूख एक दीस हात दूख एक दीस तकली दूख आनी एक दीस आनी कालें दूख अशें दुखूच दूख तिजें हर एक पटी तिका पूत भायर वचूंक कालें म्हणी प्रयत्न करता आसतना हिजी दूख सुरू जाता. कारण कितें म्हळ्यार मोतीन ते निर्णय केला म्हज्या पुतान वचूं नजो हांगाच रावत जाय ते देखून कालें केल्यार वचोंक सोडना. मगाच्या भाव भयणीनो आमी तशेंच जेजूचें उतर आयकोंक ह्या वसाचें म्हणून आमी निर्णय करूना. आमी पयलो तर निर्णय केला आज घरा बसून हांवें क्रिकेट मॅच पळयचें म्हणून निर्णय केला मागीर न्ही बांदिवची आज कितें गी म्हाका पेंकाट दूख जायना आज ना हांव येवच्या शुक्रारा येता
नाजाल्यार आयताराचे काले म्हणी याजक सांगता मिसा कळनासतना ये जे आनी त्या दीस काले म्हणी एक आमकां अर्जंट खंय पार्टी आसता आनी त्या दीस आमी वसाचेच हांगा खायद्याचे मीस चुकोंक ना पूण आमकां आनी कडेन पार्टी आसा आमी नीब दिवचे फादर कालें करचें म्हज्या अंकलाच्या आंटीच्या बाप्पूच्या ताचो पूत न्ही तो वसाचेच न्ही मोतीन वसाचें म्हण केलां बेश्टें निबां दिवची मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमी केदाळे निर्णय केल्ल्या उपरांत निबां दिवची रिजर्वेशन आमी पयलोच रिजर्व करून दवरला आनी मागीर कंडिशनां घालची अशें जाल्यार मात्र तशें जाल्यार मात्र मोगाच्या भाऊ भयणीनो अशें आमी देवाच्या वाटेर चलोवंक कंडिशन्स घालूंक जायना कंडिशन घालूंक जायना कितेंय आसूं दी नासतना रावूं दी हांव वचोंक तयार हें गरजेचें जुदास पळया हाका बेस्ट एग्जाम्पल बरें उदाहरण आमच्या नव्या सल्ल्यांत जुदास ताणें पयलोच निर्णय केल्लो की ताणें त्या रोमी आधिपत्याच्यांक धाडी जाय तरी खरें तांकां धांवडय जाय तांच्या विरोध झुजा जाय आनी तशें आमचो म्हणलो राय आसा जाय आनी हें करचें ताजी आशा आसली न्ही ताणें बायल्यान मुखावाडा गेल्लें कॅमोफ्लॅज मुखावाडा गेल्लें कालें मुखावाडा की हांव जेजूचो पाटलाव करता ताज्या फाटल्यान येता ताज्या खातीर जीव दिता म्हणून पूण ताणें पाटलाव करून वतलें ताजी आशा दुसरीच आसली ताजी निर्णय दुसरोच आसलो आनी देखून ताणें जेजूक घात केलो मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कॅमोफ्लॅश करता आमी थोड्या फावटचें आमी येवचें आसा हांव बरें मागण्याची मनीस बरें कर मागणें करूंक आसा ते देखून हांवें केदाळे मागण्याक येवचें म्हूण दाखोवचें मात पूण काळजान कितें आसा आमचे जेजून पळोवचें आमचे मुखावाड आनी आमचें काळीज हांव एक कडेन एका फिरगजेंत गेल्लो आनी एका फिरगजेंत अशें आसलें तुमकां कोत्ता रे एका फिरगजेंत म्हणटात खंय जाल्यार पॉलिटिक्स स्टार्ट जावचें खंय तें तुमकां कोत्ता आसा खोयारांत पेंच्या खंय गेल्यार पॉलिटिक्स स्टार्ट जावचें खोयारांत खंय ते देखून थंय एक अशें घडलें म्हाका भारी अजाप दिसलें एक व्यक्ती आशिल्ली ती म्हणटा हांवें जेजूच्या हरसूच्या खातीर हांवें गितां गावची म्हणून आनी कालें गितां गावची तिजो म्हणलो एक माईक आसा तो माईक ती घरा व्हरता दुसऱ्यांनी यूज करूं फाट जाता न्हय घरा व्हरता आनी ती येता आनी येता दुसऱ्यांनी हात लावंक ना तिणें मात्र तो माईक यूज करचे तिणें मात सिंग करचें आनी मागीर म्हणचें हांव जेजूच्या महिमे खातीर सिंग करता जेजूच्या महिमे खातीर सिंग करता दुसऱ्यान सिंग केल्यार कालें प्रॉब्लम मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कंडिशन्स घालचे जेजूचे महिमेक कंडिशन्स घालचे हांवें सिंग केल्यार मात्र जेजूक महिमा कित्याक दुसऱ्यान महिमेक सिंग केल्यार जेजूक महिमा नाय हांवें प्रीच केल्यार मात्र जेजूक महिमा कित्याक फादर डॉल्फिन प्रीच केल्यार महिमा ना गी ना कंडिशन ना नो कंडिशन कोणेय महिमा दिवं दी कोणी देवाचें नांव प्रकट करूं दी जेजूचे नांवाक महिमा जाय तें गरजेचें जेजू गरजेचो कोण कितें कितें म्हण कंडिशन्स गरज न्ही नो कंडिशन्स मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कॅमोफ्लॅज आमी मुखावाडा घालचे नाका आमी लिपोवन दवरचे नाका आमचें रूप जेजू मुखार हाडया आनी जिणयेचें बदलावण करया आखरेक आमचें एटिट्यूड आसा जें खंयचें म्हळ्यार आमचें व्यक्तित्व कशें आसा जें म्हळ्यार सेल्फ सरेंडर आमकां आमी जेजूक समर्पण दिवचें संपूर्ण रितीन आमी जेजूक समर्पण दिवचें आमी जुआंवचो वांजेल अध्याय 6 उतरां 7 आनी 8 पेद्रू सांगता सकट जेजून शिकोवण दिल्या वेळार जेजून आपणा विशयान शिकोवण दिल्या वेळार जायते जण निराश बगून सांडून गेल्ल्या वेळार जेजू आपोस्तलांच्या कुशीन गुवन सांगता सगळे ते सकट गेले खंय गेले ते सांडून गेले ते दळा जेजू आपोस्तलांक विचारता तुमी म्हाका सांडून वेतात गी पेद्रू म्हणटा सोम्या खंय सर वचूं आमी तुजे लागीं आसात उतरां सासण जिवीत दिवची वय मोगाच्या भाव भयणीनो आमी संपूर्ण रितीन जेजूक समर्पण दिवचे पळय मोरी माई हर एक कितें तिका कळीत आसल्यार तिणें संपूर्ण रितीन तिकाच जेजूक समर्पण दिलो देवाक समर्पण दिलें पळय सान फ्रांसीस आसीस आमच्या सभेचो घडणार कितलो ग्रेस्त तो जावन आसलो आनी कितले पुरा कंडिशन्स ताका आयले पूण ताणें कितें केलें संपूर्ण रितीन आपणाकच जेजूक समर्पण दिलो सा पाद्रे पियो पळया तो एक याजक जावन आसल्यार कितले सक्कड आडकळी ताका आयले 3 वर्सां बंदी करून ताका दवरले ताच्या हातांचेर पायांचेर 50 वर्सां जेजूचे गाय आसले आनी त्या वक्ता
थोड्यानी येऊन ये गाय बेस्टे हे तुवें तर तुज्या हातार ऍसिड घालून गाय केलाय हे मंगा करूंक सगळ्यांक लोकांक तुज्या लागीं आपण हाडूंक म्हणून बेस्टे म्हणून सांगून पोटकिरो करच्या खातीर ताका बंदेन घालें 3 वर्सां आनी खालतेपणान ताणें स्विकार केले आपणाकच जेजूक समर्पण दिलो पळया त्या सांत आमयाव त्या आयलँडाक वचून थंयसर आसलेल्या कोडकारांची तो सेवा करनासतना आपणाकच ताणें जेजूक समर्पण दिलो मदर तेरेसा पळया ती आर्मेनियांत आसली ती थंय जल्माली ती अल्बेनियन जल्माली ती हांगासर इंडियांत येवन बरें लॉरेटो कॉन्व्हेंटान बरें कर आरामार जावन प्रिन्सिपल जावन कॉलेजीचे आनी कितें प्रिन्सिपल जावन आरामार जी येत आसले पूण ना आपणाकच संपूर्ण रितीन तिणें समर्पण दिलें जेजूक समर्पण दिलें सर्वस्व तिणें त्याग केलें आपलें नांव आपलें अंतस्त खंयच्या स्थान आपलें गौरव सोसायटींत मान मर्याद कितें हर एक कितें तिणें आसलें तिणें त्याग केलें आनी जेजूक समर्पण दिलो मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कितें समर्पण दिवंक आसा आमी कितें समर्पण दिवंक आसा एक 4 वर्सां आदीं हांव एका तरणाट्या चेडवाक मेळिल्लो हे तरणाटे चेडू बेंगळुरांत हर एका इन्स्टिट्यूटाक वेतालें आनी मेळटलें थंयचे वचून त्या तरणाट्या भुरग्यांक आनी पुरो मेळटलें आनी ताजे कडेन इसारल्या वेळार तूं कितें करता म्हणून इसारल्या वेळार ते म्हणले ताजें ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालां आनी तें जल्मान व्हड जाल्लें गल्फांत दुबयंत जल्मान व्हड जाल्लें म्हाका वळख नासली ताजे पयलो पूण दुबयंत व्हड जाल्लें जल्मान व्हड जाल्लें थंयच शिकिल्लें भुरगें ताणें कित्याक हें खंय तें करता की म्हळ्यार ते म्हणाले हांव जिजस युथाक जॉयन जालें आनी जिजस युथांत अशें आसा की म्हळ्यार 2 वर्सां 2 की 3 वर्सां कोणना ते संपूर्ण सगळें कितें सांडून घरदार पुरा सांडून आमी दुसऱ्याच एका गांवांक वळख नासल्या गांवांक वचा जाय आनी थंय वचून जेजू खातीर 3 वर्सां सेवा दी जाय आनी ताणें तेंचें ऑप्ट केलां ताणें तें पुरा सांडून तें हांगाचें न्ही तें केरळाचें जें भुरगें तें जाल्यार हे कर्नाटकांत तें सेवा दिवन आसलें विविध इन्स्टिट्यूटाक वचून विविध संस्थांक वचून जेजूची महिमा गाव आनी कितें तें प्रकट करतलें म्हळ्यार तेंचे येवन जिजस जॉयन जाय म्हणनातलें या तुमी हें करा तें करा आमच्या खातीर मागा आमच्या खातीर डोनेशन दिया म्हणनातलें ते कालें म्हणटलें म्हळ्यार तुमच्या घरांनी सांजेचो तेर्स म्हणा सकाळींची मागणी म्हणा एंत सांगचे दुसऱ्या कांय सांगना तें तितलेंच सगळ्यां कडेन वचून ताणें सांगचें तितलेंच सांजेचो मोरयेचो तेर्स म्हणा सकाळीं सांगाता मागणें म्हणा मोगाच्या भाव भयणीनो अशें जेजू खातीर तिणें संपूर्ण त्याग केलो सर कितें तें पळया पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालें व्हडल्या व्हडल्या कंपनींत CEO जावन काम करून जी येत आसलें पूण ताणें तें पुरा सांडलें तें पुरो ताका गरज म्हणून दिसूंक ना ताणें हें काम धरलें हें काम आपणायलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवनांत आमी त्याग करूंक आसा आज सवाल घालया म्हाका जेजूचो पाटलाव करूंक कितें आडखळ आसा म्हाका जेजूचो पाटलाव करूंक संपूर्ण रतांत हांवें जेजूक समर्पण दिवंक कितें आडखळ आसा जावंक पुरो ग्रेस्त काय जावंक पुरो पयशे जावंक पुरो मनशांचो संबंध जावंक पुरो म्हजे थोडे आशा आकांक्षा जावंक पुरो थोडे म्हजे सवाय जावंक पुरो थोडे म्हजे कडेन आशिल्ले थोडे संगती कितेंय तें जावंक पुरो जर तर म्हाका जेजूचो पाटलाव करूंक आडखळी घालता तर आज आमी तें त्याग करूंक आसा फाल्यांक राखचें नाका मोगाच्या भाव भयणीनो फाल्यां म्हणलें येना आजच करया आनी आजच तें पळोवन सोदून पळोवया आमी गावया हें गीत तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां हें गीत गावया फाल्यां कितें घडत तें हांव नेणा पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा म्हणलें हें गीत गावन हें आमचें मागणें आमी देवाक समर्पण दिवया आमेन तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां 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 फाल्यां कितें घडा तें हांव नेणा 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 पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा पुरो तुजो मोग म्हाका तें हांव जाणा तुजो मोग
करूंक सोम्या जेजू हांव आशिता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशिता तुजे बिन कितें जावं करूंक सकना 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 तुजे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुजे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशिता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशिता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशिता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशिता